आमकां न्हय सरेस्पर आमकां न्हय तुज्या नांवांक फावो कर मान आनी महिमा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापाक मान आनी महिमा दिवंक हांगासर जमो जाल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आमकां देवाची वळख जाल्या आनी आमी भावार्थाच्या वाटेर आसां. ही देवाची वळख तुमकां कोणें दिली, ह्या भावार्थाच्या वाटेर तुमकां कोणें हाडलें म्हणून हांवें विचारल्यार हें क्रेडीट तुमी कोणाक दितात? सकाळीं फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत सुरवेरेच सांगलें, जर आज तुमी ह्या केदारारी आज प्रेजंट वर्शीप कोणाचें, आज देवाचें उतर कोणाचें, आज शिकवण कोणाची, खंयच्या देवाच्या सेवकाची म्हण चिंतून तुमी आयल्यात जाल्यार खंडीत तुमकां देवाचे आशिर्वाद ना. कालच्या दिसा जेजून पेद्रूक सांगल्या बरी, बागी तूं शिमाव म्हण केदींच आमकां देव सांगचो ना, तें आशिर्वाद आमकां ना. आनी मोगाळ भावा भयण्यांनो, जायत्या फावटी देवाक दिवचो मान आनी देवाक दिवचो गौरव मनशांक आमी दिल्लो आसा. प्रत्येक जावन देवाच्या सेवकांक आनी शिकोणदारांक आमी दिल्लो आसा आनी आमी दिते आसा. आतां हांगासर जायत्या फावटी तुमी आयकलां, ह्या उसारला उल्लेख केला, हांवें आयकलां. कोणाय ह्या भावाक ह्या भयणीक तुमी विचारा, भयणी तूं हांगा कशी पावली, भावा तूं हांगा कसो पावलोय म्हणल्यार त्या भयणीन म्हाका आपोवन हाडलें, त्या भावान म्हाका आपोवन हाडलें अशें म्हणून त्या भावा ह्या भयणीकच आमी मान दिता, गौरव दिता. ह्या थोडीं जाणां देवाच्या सेवकाक ह्या शिकोणदाराक मुखार दवरतात. त्या सेवकान उतार दिल्ल्या वरवीं ह्या त्या शिकोणदाराच्या शिकोवण्या वरवीं हांव हांगा आयलीं, हांव हांगा पावलो, ह्या हांव हांगा आसा म्हणटात. कालच्या शिकोवणेंत फादर जेरीन तो उल्लेख केला. निजाय की एका शिकोणदाराक देवाची वळख दिवची, लोकांक भावार्थाक हाडची, ह्या संवसारांतल्या वायटांत सोडोवची, रिती रिवाजींत सोडोवची, ह्या वायट सवयांत सोडोवची पदवी ह्या सगळ्यात आसा जाल्यार त्या सेवकाक कोण सोडयता? त्या सेवकाक कोण देवाची वळख दिता? त्या सेवकाक कोण भावार्थाक हाडता? मोगल भावा भयण्यांनो, पळया, आतां तुमचे मदें हांगा आसूंक बरो जायतीं, ह्या शिकोण आयकतल्या मदें आसूंक बरो. ह्या सेवका वरवीं, ह्या शिकोणदारा वरवीं हांव हांगा आसा, ह्या हांव हांगा पावलां म्हूण तुमी चिंतेलीं या सांगतेलीं कोणी आसात जाल्यार निजाय की एका देवाच्या सेवकाक शिकोणदाराक देवान ती सकत दिलागी देवाची वळख दिवची, ह्या देवान ती सकत दिलागी ताका भावार्थाच्या वाटेक हाडची म्हणून आमी पळयल्यार, या तुमी पळयची जाल्यार त्या सेवकाचें कुटाम पळया, त्या सेवकाचे सैऱ्या दैऱ्यांक पळया आनी ताज्या फ्रेंड सर्कलार पळया. निजाय की देवान ताका ती सकत दिला जाल्यार ताजें सगळें कुटाम, ताजी सैरी दैरी आनी सगळें ताजें फ्रेंड सर्कल देवाक वळखून भावार्थाच्या वाटेर आसूंक जाय. आतां दाखल्या खातीर हांव एक शिकोणदार, हांव सेवक. म्हज्या कुटुंबांत जायतो लोक आसा, जायतीं जाणां आसात, पूण आमी तेगा मात्र हांगा आसा. हांव, म्हजे पतीन, ह्या म्हजे भुरगें, आमकां तेगांक देवाची वळख जाला. ह्या भावार्थांत ह्या देवी कुटुंबांत आमी आसा भागीदार जावन. कोणाय एकल्याक देवाची वळख दिवन भावार्थांत हाडची सकत म्हाका देवान दिवना म्हणून वळखून घेता. कित्याक म्हळ्यार ती सकत म्हजें तें आसली जाल्यार म्हजें सगळें कुटुंब हांगा आसता आसलें, म्हजी सैरी दैरी सगळीं हांगा आसता आसली आनी म्हजी कितलीं जाणां म्हज्या फ्रेंड सर्कलार वळखीर आसात ती सगळीं हांगा आसता आसली. ती सकत मोगाळ भावा भयण्यांनो, सरेस्परा देवान खंयच्याय सेवकाकी दिवना, खंयच्याय शिकोणदाराक दिवना. एक एक फावटी आमी तो मान, तो गौरव आमी तांकां दिवन दवरला. निजाय की त्या मानाक आनी गौरवाक फावो कोण? तुका आनी म्हाका एक कळीत नासलेली सकत आमच्या फाटल्यान काम करना आसा. ती सकत हांव आनी तूं वळखूंक शकना एक एक फावटी. आनी आज भावार्था विशयांत फादर जेरीन तुका आनी म्हाका बरें देवाचें उतर दिलें वय मू हाच्या वाचपा प्रकार. निजाय की रक्त स्त्रावाच्या स्त्रियेचो भावार्थ तुमी पळयलो वय मू. कसलो भावार्थ तिजो? रक्ताची जर तिजे तान वाळोन आसा जाल्यार लोकांच्या जम्यांत ती रिगोवन वचूंक पळयता, हो तिजो भावार्थ. कितें वाळोन आसा?
रक्ताची झर वाळून आसा ती बंद जावना, ती पिडा, ती कश्ट, ते वळवळे, ती लज घेऊन ती खंय रिगोवन आसा? लोकांच्या जम्यामध्ये रिगोंक आसा. कित्याक आमी वचपांत आमी आयकलें, लोक जेजूच्या आंगार पडतलो, खेट खेट. आनी त्या खेटींत एक पिडेस्त, एक कश्टांत येयली. कित्याक हांव सांगता गे म्हळ्यार, आमकां बरें आसल्यार, भलायकी आसल्यार, काम आसल्यार, सूख संतोश आसल्यार मात्र आमकां मागणें आनी देव मोगाळ भावा भयण्यानो. कश्ट येताना, पिडा येताना, विघ्नां अनवरांत सांपडताना कशें तुवें आनी हांवें रिगोवन हे जे भावार्थांत म्हणून त्या स्त्रियेतावन आज तुका आनी म्हाका कळीत जायचे गी नाका, जायचे गी नाका. खंयच्याय सेवकाक, खंयच्या शिकोणदाराच्या फाटल्यान ती वचोना. कित्याक तिणें कोणा विशयांत आयकल्लें? जेजू कोणा विशयांत उलयतलो? बापा विशयांत उलयतलो. बापाची सतां तो परगट करतलो. आनी बापा विशयांत आयकून वचचो देवाचो पूत जेजू क्रिस्त म्हाका सोडयतलो, सुटका दितलो, तिसऱ्या दिसा जिवंत उठयतलो म्हणचो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर दवरून ती गूण जाली. त्या भावार्थांत मोगाळ भावा भयण्यानो, आज तुवें आनी हांवें ह्या भावार्थाक येवंक आसा. न्हय खंयचो शिकोवणदार, न्हय कोणी सेवक तुका आनी म्हाका बरें करूंक शकना. तुका आनी म्हाका देवाची वळख ते दिनात. ह्या भावार्थाक ते हाडिनात. हाज्या फाटल्यान कोण आसा, कोण काम करता, कोण वावर करता, ती सकत कितें आज आमी जाणा जावया. जेजूच म्हणटा, जुवांचो वांजेल अवस्वर 6:40 ऐका. जॉन चॅप्टर 6:44 ऐका कितें म्हणटा. म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी वटले करीत, कोणच म्हजे सरशी येवंक शकना. कोणच शिकोणदार न्हय, कोणच सेवक न्हय. बगार त्याच्या फाटल्यान तुका आनी म्हाका देवाची वळख दिवची, भावार्थाच्या वाटेर हाडचें काम कोण करनासा? कोण करनासा? सर्गींचो बाप करनासा. मोगाळ भावा भयणीनो, हें बापाचें काम. वडली फादर जेरीन सांगला, त्या बापान तुका आनी म्हाका कितें दिला? जीव दिला, स्वास दिला, आत्मो दिला. तुमकां आज फांत्यार उठच्या पयलें, या म्हाका आमकां उठच्या पयलें या उठल्या उपरांत तो स्वास, जीव, आत्मो काडुल्लो जाल्यार आमी हांगा येवन सगळो दीस जेजू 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 करता गी? सांगा ना. हांगा जेजू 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 म्हणून कुरपा कोणें दिला? हांगा आपोवन हाडला कोणें? खंयच्याय सेवकान न्हय, खंयच्याय शिकोणदारान न्हय, त्या भावान, त्या भयणीन न्हय, त्या सरेस्पराच्या कुरपे वरवीं तूं आनी हांव आज हांगा बसोवन आसा. आनी आमी 8 ते 4 वरां पर्यंत जेजू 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 म्हणटा. ही बापाची कुरपा मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या कुरपेन तुका आनी म्हाका वडला. जेजू खुद्द म्हणटा, बापान आपयल्ल्या खरीत कोणी. आत्तां डोरीसबायेची साक्ष तुमी आयकली वय मू. काळीज भरून येता गे येना. तिजें एक एक्शन पळया. खंयच्या शिकोणदार आसात मोगाळ भावा भयणीनो तिजे मुखार. हांगा तुमकां सगळीं दिसता, आमकां हांगा सगळीं दिसता ह्या कुशीन जावन. कशी पिंटवाता तुमी जाणात गी. ती गायरांक पसता म्हाका दिसता वय मू. एक दीस म्हज्याच कारार आयला ब्रदर, गायांचें दूद काडूंक काय म्हणटा देंवून गेला 4 वरार. कशी आसा मोगाळ बाबडीन. तिणें एक उतार सांगलें, देवाची वडवीक उलया, बापाची वडवीक उलया. तुमी कितें मागतात तें दितलो, तुमी कितें सांगतात तें जातलें. आयकलें गी तुमी? आयकलें मोगाळ भावा भयणीनो. बापाची वडवीक उलया. म्हाका बापान आपोवन हाडला म्हणा, बापान म्हाका मोगान दवरला म्हणा, बापान म्हजेर आशिर्वाद घाला म्हणा, बापान म्हाका जिवीत दिला, जीव दिला, आत्मो दिला म्हणा. मोगाळ भावा भयण्यानो, कशी महिमा देवाची देंवता पळया. सर्गुक्तो कन्न बाप महिमा देवयतलो. आतां धाकल्या खातीर हांव आतां उलयतें आसा वय मू. उलयता उलयतना हो मायका कितें करता? कॅच करता. कॅच करून कोणाक दिता? ह्या स्पिकरांक दिता वय मू. हे स्पिकर कोणाक दिता? ते पाटी आसलेल्या स्पिकरांक दितात. आतां म्हजें उलोवणें मुखार आसलें आयकना, इल्लोसो म्हजो ताळो आसचो स्टॅन्डिंग. आतां तुमकां स्पिकरार बरें आयकता वय मू. सुडाळांनी बरें आयकता ना. आज बरी शिकोण मेळ्ळी म्हण तुमी स्पिकराक नमस्कार करून वयतात गी. आयची शिकोण बरी जाली म्हण स्पिकराक नमस्कार करून वयतात गी. कोणाक नमस्कार करीची? कोणाक? ही शिकोण कोणाची? म्हजी गी. कोणाची शिकोण तुमी आयकतात? कोणाची? ऐका, ही कोणाची शिकोण ऐका. जेजूच म्हणटा हांव न्ही. जॉन चॅप्टर 7:16 ऐका. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, म्हजी शिकोण म्हजीच न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची. कोणाची? कोण म्हणटा?
जेजू म्हणटा ही शिकवण तुम्ही ऐकातात ती म्हजी नाही, म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापाची. देखून शिकवण आयकल्या उपरांत आमी सेवकाक नमस्कार करी जेगी, शिकवणदाराक नमस्कार करी जेगी, या स्पिकराक नमस्कार करी जे. बापाक सर्ग आनी संवसाराच्या धन्याक आमी सरपडून नमस्कार करी जे. बापा तुजी शिकवण तुवें म्हाका दिलाय म्हणून. आज आमी हाच्या बदलाक सेवकांक महिमा दिता, शिकवणदाराक आमी मुखार हाडटा. आयच्या शिकवण्यात फादर जेरीन बरो दाखलो दिलो न्ही नामान कोडकाराचो. कित्याक म्हळ्यार शिकवण जितेल्या जायते आसात आजकाल वय की न्ही. आत्तां फादर जेरीन सांगलें शिकवण म्हळ्यार हांगा खाली जाणवाय उलोवची न्ही. शिकवण म्हळ्यार तुज्या जिणेंत तें जिवीत जायची. कितें जायची? ऐकातेल्याक भावार्थाक व्हरीची, ऐकातेल्याक सत म्हण तें रुजू जायची आनी ऐकातेल्यान संवसाराची पाठ करून देवा फाटल्यान वसाची हाका म्हणटा शिकवण. हांगा येवन जाणवाय उलोवची शिकवण नाही मोगाळ भावडीनं तुज्या आनी म्हज्या जिविताक ती लक्त जायजे आनी काळजां देवाच्या मोगान भरीजे ती ताका म्हणटा शिकवण. देखून मोगाळ भावा भयणीनो शिकवण आयकतले जायते आसात पूण स्विकार करतले जायते, मानून घेतले जायते. हाका बरो फादर जेरीन दाखलो दिलो न्ही. नामान म्हणचो एक कोडकार आसलो, अधिकारी व्हडलो. त्या काळार कोण प्रवादी आसलो? एलिया वय मू. एलिया लागीं तो वेता. एलिया कितें म्हणटा वचून जोर्दान न्हयत 7 फावटी बुड म्हणटा. देखून एलिशा प्रवादी एलिशा प्रवादी 7 फावटी बुड म्हणटा. देखून फादरान सांगलें, पाद्राबान सांगलें जोर्दानाच्या गांवांत ताका बरें केलें गी, त्या जोर्दानाच्या उदकान या न्हंयत ताका बरें केलें. ताका बरें केल्लें कोणें? देवाच्या. कित्याक देवाच्या उतरान ताका बरें केलें? ताणें स्विकार केलें. कितें केलें? ताणें स्विकार केल्ल्या वरवीं तो बरो जालो. स्विकार करिना जाल्यार आमी बरीं चिंतून पळया. देखून आयच्या वासमांत तुमी आयकलें जेजू क्रिस्ताच्या आंगार हारी हारीनी लोक कितें करतलो? गूण जाल्ली कितलीं जाणां तांणी स्विकार केल्लें. गूण जाल्लीं 2 जाणां, जायराची धूव आनी रक्तास्रावाची स्त्री. लोक ह्या हॉलांत आसल्या बरीं जायतो आसलो मोगाळ भावडीनो. हांगा सांजे भितर गूण जावन वेतलीं. कोण म्हणल्यार ते स्विकार केल्ली तुमी खंडीत गूण जातले. आमी स्विकार केल्यार खंडीत हांव गूण जातलो मोगाळ भावा भयणानो. आज हें गरजेचें. आतां थोड्यांनी तुमी सांगचें आयकलां, हांवें सांगचें आयकलां. आमी आयकलां ह्याच हॉलांत आयकलां, हांगा साक्ष दितना आयकलां. थोडीं भाव भयणी परत गांवांतल्यान वस्तेरेतेरी येतात वय मू. वस्तेरेतेर जाल्या उपरांत फादर जेरी तांकां अवकाश दितात, साक्ष दिया तुमकां जाल्लें बरेंपण सांगा म्हणून. आनी साक्ष दितना त्या भावा भयण्यांनी सांगलें हांवें आयकलां. हांव गल्फांत आसली, कुवेट गी, दुबय गी, इज्रायल गल्फांत आसली. म्हाका युट्यूबार देवाचें उतर मेळ्ळें. फादर जेरीन दिल्लें तें देवाचें उतर म्हाका मेळ्ळें. हांव आयकलो या आयकली. देखून फादर जेरी वरवीं त्या सेवका वरवीं आज हांव हांगा पावलो म्हणटात. आतां म्हजें सवाल कितें गी म्हणल्यार ती शिकवण त्या एकच भावान ह्या भयणीन आयकला गी? ना, हजारांनी आयकल्लो लोक आसा वय मू. आतां यूट्यूब, वॉट्सॲप, फेसबूक ह्या वेबसायट म्हणटना तांची फादर जेरीची शिकवण उण्यान उणें 20-25 हजार लोक आयकता. आनी ती सोंसणीकाय म्हणची शिकवण आतां 500 लोक बाकी आसा. 1 मिलियन जाता, 1 लाख जाता. आयकल्लो पुरा लोकांक आयला गी. आतां शिकवण आयकोन आयिल्ली म्हणटाना आयिल्लो म्हणटाना सगळो लोक हांगा येवचे न्ही. तो सगळो लोक कित्याक येवना? कित्याक म्हळ्यार शिकवण आयकल्या उपरांत देव थोड्यांच्या काळजांत मात्र काम करता, आयकल्या उपरांत सगळ्यांच्या काळजांत काम करिना. कित्याक म्हळ्यार जेजूच म्हणटा ती आयकल्या उपरांत बाप तुका न्ही म्हाका एक देणें दिता खंय. तें देणें कोणाक फावो जालां ती मात्र जेजूक सोदून येतात. तें देणें कोणाक बापान दिवना ती जेजूक सोदून येना म्हणटात. जुवांचो वांजेल अवस्वर 6:60-5 ऐका. जॉन चॅप्टर 6:65 ऐका. आनी परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगिल्लें बापान तें देणें दिल्लें खरी. बापान तें देणें दिल्लें खरीत. कोणच म्हजे सरशी येवंक सकना. बाप कितें दिता? जेजू सरशी तुका येवचें आज देणें कोणें दिलां? खंयच्याय शिकोणदारान दिवना, सेवकान दिवना, बापान तुका तें देणें दिलां. देखून आज तूं ह्या पावसाच्या दिसांनी एक कठीण पावस जाल्यार तूं आज हांगा पावलाय. हें कोणाय मनशाचें देणें न्हय. आनी तो आयकल्या सगळ्यांक दिना. उडोली बाबा रोशनानी सकाळीं सांगलें न्ही गी जेजू कोणाचो मोग करता? पातकी वय मू. मोयजे
पातकी, या जाकोब या पातकी आणि पेद्रू पातकी वैमू. पूण देव तुज्याने म्हणजे मागीरची परिस्थिती जाणा वैमू. या पहिल्याची परिस्थिती जावंक पुरो आतां पातकी, मागीर तूं कितें करता तें कोणाक कळीत आसा. देवाक कळीत आसा देखून तूं पातकी आसतना तो तुका विसता. कित्याक तुजें अंतस्करणान तुजी सगळी जिणी कोण जाणा, बाप जाणा मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या खातीर हें एक देणें तो तुका पातकांत आसतना, वायटांत आसतना, खोटेपणांत आसतनाच दिता. म्हाका पिवन वाट्यार पडटनाच दिलें. कित्याक मागीर वो एंड्रू बरो जाता ताका कळीत आसा गिना आसलें, ताका कळीत आसा. देखून बाप थोड्यांच्या काळजांत वावर करता आनी थोड्यांक मात्र तें देणें दिता. आयकाल्लीं सगळीं जेजूक सोदून येनात मोगाळ भावा भयण्यानो. ओडली फादर जेरीन सांगलें जेजूक मेळोवंक लायनीर आसात वैमू. खंय आसात? लायनीर आसात. लोकांचो जमो आसा, खेट आसा. पूण बापाचें देणें कितल्या जाणांक आसा ती मात्र जेजू जरशीं पावतात. रक्तास्रावाच्या स्त्रियेक आनी जायराच्या दुवेक दोगांक मात्र तें देणें आसलें. 2 कुटुंबांक मात्र आसलें. ती कुटुंबां जेजू लागीं पावलीं बापाचें देणें मोगाळ भावा भयण्यानो. आज आमी लायनीर जायते आसा वैमू, वय की न्ही. पूण देणें तुमी एक कोरोना टायमार तुमी जाणात न्ही की पयशे नासले, कॅश पुरा बंद जाले. बँकाक कितें व्हडल्यो व्हडल्यो लायनी आसल्यो. लायनीर आसलो लोक 5 वरां असो लायनीर रावतलो. एक फुडें व्हडली लायन आसली. एकलो सूटबूट घालन, बॅग घालन, बॅग घेवन अशें मुखार वेतना लोकांनी परत ताका धरलें खंय. आनी आमी 5 वरां हांव लायनीर आसा, तूं 10 वरार येवन शिदा वेताय म्हण आकाय कितें केलें ताणें पाटी लायनीर दवरलो खंय. ताणें म्हणलें खंय सूटबूट घाला म्हण ग्रेस्त म्हण तूं मुखार वयताय म्हणटाना न्ही साईब हांव बँकाचो मॅनेजर, म्हाका तुमी हांगा दामून धरल्यार लायनीर. बँक कोण उक्तें करता? तुमकां पयशे दिवचे कोणे? आमी एक फुडें कितें जाणा की मॅनेजराकच धरून दवरता आमी. कांय फायदो जायना मुखार. ताणें वसाचें, ताणें उक्तें करचें, ताणेंच बरें आमकां दिवंक आसचें, ताकाच आमी धरून दवरल्यार. ते देणें दितलो एकलो आसा आनी तो म्हजो सर्गीचो बाप मोगाळ भावा भयण्यानो. तेणें दिलां देखून आज हांव आल्तारीर जेजूक महिमा दिवन आसा. तेणें देणें तुमकां दिलां देखून आज तुमी त्या जेजूक आयकोन आसात. त्या बापाक आमी लिपोवन दवरला, ताची महिमा आमी प्रगट करिना. एक विशेष सकत तुज्यान म्हज्या फाटल्यान वावर करता, ती सकत आमी उगडास करिना, त्या सक्तीक आमी महिमा दिना. पूण जेजू महिमा दिता. मार्काचो वांजेल अवस्वर 12 वळ 20 आनी 8 मुखार वास. एक शास्त्री येता आनी जेजू लागीं उलयता. सोम्या तो उपादेश कसलो पयलो या मोगाचो म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा पळया. शास्त्रा मदलो एकलो जेजू साधू सेवा लागीं करतलो त्या तर्काक कान दिवन आसलो. जेजून तांकां सारकी जाप दिल्ली पळोवन तो मुखार आयलो आनी सर्व उपादेशा भितर पयलो खंयचो म्हणून सवाल करी लागलो. पयलो उपादेश खंयचो म्हण सवाल करताना जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका म्हळें पयलो उपादेश हो ऐक तो इस्रायला. कितें म्हणटा? आतां इस्रायल म्हणल्यार कोण? हो सगळो संवसार आतां इस्रायल म्हणयत. म्हणजे पयलो अब्राहम, अब्राहमाचो पूत इजाक, इजाकाचो पूत जाकोब, जाकोबाचे 12 कुळयो आतां सगळ्या संवसारांत विस्तारल्यात मोगाळ भावा भयण्यानो. हे इस्रायला आयक म्हणटना सगळ्या संवसाराक हें उतर हो संदेश आनी हो उपादेश. कित्याक म्हळ्यार सगळ्या संवसारांत अशे इस्रायलाचे 12 कुळयो, जाकोबाचे 12 कुळयो विस्तारून गेल्यात. जावंक पुरो ताणी ताणी ती जात ही जात तें धर्म हें धर्म आतां करून घेतला. पूण देव एकलोच वय की न्हय. आयक तूं इस्रायला सर्वेस्पर आमचो देव. कोणाचो देव? सर्वेस्पर तुमचो देव म्हणना, सर्वेस्पर आमचो देव म्हणटा. म्हजोय देव, म्हजोय बाप म्हणटा जेजू. जेजू कितलो खालतो पळया. ओडोली फादर जेरीन सांगले वैमू जेजू कितलो खालतो पळया. तो म्हजोय देव, म्हजोय बाप म्हणटा. कितलो खालतो म्हणून पाद्रेबान धाकलोय दिलो. कसो धाकलो दिलो? रक्तास्रावाच्या स्त्रियेच्या मनात एक चिंताप आसलें. कितें चिंताप आसलें? ताजें आंग आनी वस्तूर आपडिल्यार हांव कितें जाता? बरी जाता म्हणून. आनी वचोन आंग वस्तूर आपडिलें आनी ती बरी जाली वैमू. पूण जेजून कितें म्हटलें? म्हजें आंग आपडिल्ल्या वरवीं, म्हजें वस्तूर आपडिल्ल्या वरवीं तूं बरी जावनाय, तूं भावार्थान बरी जालाय. खालतो जालो की जावना? जेजून ताका महिमा दिली की बापाक महिमा दिली? भावार्थ कसो त्या स्त्रियेक उपजालो?
ताणें बापा विशयांतली सुवार्ता प्रगट केल्ली, बापा विशयांतली दैवीक सत्ता प्रगट केली. त्या स्त्रियेन आयकल्लें म्हणटा न्ही, जेजू विशयांत आयकल्लें म्हणटा. जेजू बापा विशयांत उलयल्लो ती सता सत मानून तिणें जेजूच तूं देवाचो पूत, वच्चो म्हाका सोडयतलो, पिडाक गूण करतलो आमचो भावार्थ जेजूचेर दवरून गूण जाली देखून जेजू ती महिमा कोणाक दिता? ती बापाक तो महिमा दिता. सरेस्पर म्हजोय देव म्हजोय बाप तो म्हणटा. कितलो घालतो जाता पळया. एका शिकोणदाराचें, एका सेवकाचें लक्षण सरस्परा मुखार खालतें जावचें आनी आपली महिमा लिपोवन दवरून ताका महिमा दिवची. कोणाक? तूं कोणीय जावं दी, तें हिडन जायचे, सायलंट जायचे, महिमा बापाची दिसून येयची. आनी मुखार कितें म्हणटा तो एकलोच धनी. तुमी कोणाक म्हणे धनी म्हणटात की वचून? आतां ह्या इंडियांत ग्रस्त मनीस आसात. मुकेश अंबानी आसा, अनिल अंबानी आसा, आनी कोण महिंद्राचो आसा, टाटाचो आसा, वय बिर्लाचो आसा, अदानी आसा, आनी कोण गोडांबी आसा. त्या सगळ्यांक वचून तुमी धनी म्हणटात की? धनी म्हूण तुमी कोणाक म्हणटात? बॉस कोणाक म्हणटात? आमकां राखता, पोसता, सांबाळता, आदार दिता, टिकेट दिता, विजा दिता, एकोमोडेशन दिता, मेडिकल दिता, जेवण दिता, सगळें दिता. ताका कितें म्हणटा आमी? धनी म्हणटा, बॉस म्हणटा. एकलोच देव आनी एकलोच धनी, आमचो धनी, म्हजोय धनी म्हणटा तो. आनी ताका कितें करीचे आमी? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळे तुजे सक्तीन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तुवें मोग करचो. एका शिकोणदारान आनी एका सेवकान आपणा चडशे आयिल्ल्या लोकांक बापाची वळख दिजे. जेजून कोणायकी ताची वळख दिवना. कोणाची वळख दिल्ली? सर्ग आनी संवसाराच्या धनयांची, एकल्याच सरेस्पराची वळख ताणें करून दिली. एक शिकोणदार आपणा मुखार दवरना. आज तुका बरेंपण जालां बापा वरवीं, देवा वरवीं, सरेस्परा वरवीं, न्हय म्हज्या शिकवण्या वरवीं, न्हय म्हज्या जाणवाय वरवीं, न्हय म्हज्या त्याग बलिदाना वरवीं. तुमी दिवो पळयला मू? दिवो, लॅम्प उडोली फादरजेरीन दाखलो दिला न्ही की करंट येता आनी लॅम्प कितें जाता? पेटता म्हणून. वो दिवो उलयता गी, सायलंट, स्पीक करिना, वो स्पीकिंग ना, सायलंट. दिवो आपणाची वळख कशी दिता? उजवाडा वरवीं दिता. वय मू चड या उणो, ओ ह्यो पळय व्हडलो मर्कुरी, ह्यो पळय ल्हान, उजवाडा वरवीं वळख दिता. एक देवाच्या सेवकान, एका देवाच्या शिकोणदारान ताज्या तो सायलंट, तो गुपीत त्या उजवाडा वरवीं लोकांक वळख दिवची. उजवाड कोण? जेजू न्ही. देव म्हणल्यार देव म्हणल्यार उजवाड. देवाचें उतर म्हणटा न्ही, आयकोना गी तुमी? देव म्हणल्यार शिकोणदारान, सेवकान त्या उजवाडाक साक्ष दिवची. उजवाड कितलो बरो प्रकाशता हें दाखोवंक जाय. आनी जेजू क्रिस्तांनी हें केलें मोगाळ भावा भयण्यानो. आज जायते शिकोणदार आनी सेवक मोगाळ भावा भयण्यानो हें जायत्या फावटी फादर जेरी सांगलां ते लोकांक आपणा सरशी व्हरतात. वय मू आमचे गवळी आमचे बकरे म्हणटात की आमचे शेळयो म्हणटात. न्हय, आमचे शेळयो न्हय, आमचे बकरे न्हय, त्या सरेस्परा देवाचे शेळयो आनी बकरे मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी सगळीं ताची. पळया जेजू अशें बापाक महिमा दिता न्ही गे. जुवांचो वांजेला वस्वर 4:34 वळयका. तो बापाक महिमा दिवच्या तर आपणाक लिपयतलो, आपणाक तो हिडन करतलो, आपणाक तो महिमा दिनातल्या बरी लोकांक करतलो. ऐका जॉन चॅप्टर 7:4 ऐका. एक काम कर बाय, 3 वाच, 3 आणि 4 वाच. देखून ताच्या बाबांनी ताका सांगले, तूं हांगासो भायर सन जुदेयाक वच. हे वरवीं तूं करताय ती कामां तुजे शिसी पळेव. आपूण नावाडीक जाय म्हूण सोदता तो मनीस आपली कामां गुप्ती लिप्ती करिना. आता जेजू सुवार्ता प्रगट करतलो वय मो, वय गे न्ही, बापाची वळख दितलो वय मो. त्याच्या मध्य मध्ये आजे पांय करतलो की ना. दोळ्यांक दिश्ट दितलो, मन्याक उलयशें करतलो, देवचार धांवडयतलो, या पांयनातल्यांक पांय सारके करतलो, पिडा गूण करतलो. पूण केदाळारी पिडा गूण करतना तो लोकांक कितें सांगतलो? या भावार्थान बरें केलें. मागीर हें कोणाकी गजाल? आजी जायराच्या दुवेक गूण केल्या उपरांत ही संगत कोणाकच सांगी नाकात म्हणटा. सांगल्यार महिमा कोणाक जाता? जेजूक जाता. जेजूक ताका महिमा घेवंक नाका, महिमा कोणाक जायची आसली. देखून ताजी कामां तो लिपयतलो, ताजी कामां तो गमनाक हाडी नातलो, लोकां मुखार खरी नातलो. पूण शीस कितें म्हणटात, तुका नांव हाडीक जायचें न्ही, तुका फेमस जायचें न्ही की, घरा भितर कित्याक करताय, मुल्यार वचून कित्याक गूण करताय, खंय वच
पब्लीक जाग्यार वस, उक्त्या मैदानार वस, लोकांमध्ये वस, अजाप कर आणि तुका महिमांकान घे म्हणटात. आजी पाद्राबान बरें सांगलें त्या बहिणी विशयानी. आंध्राची एक बहीण आयिल्ली आनी रेतीर जाल्या उपरांत म्हणूंक लागली, स्वामी मैं चंगी हो गई. पाद्राबान विचारलें, कैशी चंगी हो गई? आपका वस्त्र को चुकर म्हणलें. मागीर पाद्राबान बरें सांगलें न्ही. कितें म्हणलें? जर लोभ आपणून बरें जावंकशें जाल्यार ती एकली मात्र रेतीर गायली पुरा जाणा बरें जायचें की नाका. आयच्या वाचपांती तुमी आयकलें, रक्तास्त्रावाची स्त्री एकली मात्र गूण जाली. लोक जेजूच्या आंगार पडटलो वय मू. जेजूच्या लोभा वरवीं वस्त्रा वरवीं गूण जावचें जाल्यार आंगार पडलो सगळो लोक गूण जायचे आसलो. ताणेंच सांगलें बायेक, त्या भयणीक सांगलें न्ही की म्हजो लोभ आपडिल्ल्या वरवीं न्हय. आज जायतो लोक लोभ आपडूंक, काल सापडूंक, सक्रामेंत आपडूंक, मुदये सौमो घेवंक. आनी आजकाल पळया, थोड्या जमतींनी थोड्या कडेन ल्हानशीं अजापां जातात वय मू. आतां देवाचें उतर, देवाचें राज परगट जावचे कडेन अजापां जातातच. बायेनी सांगलें न्ही, तुमी सतमानतना पिडा गूण जाता की जायना? जाता. आतां अजापां जाल्ल्या कुठले ती लिपोवन दवरूच्या बदलाक देवाचे सेवक कितें करतात? कॅमेरा काण, शुटींग करन, ते न्यूसाचे कशें एक पटी पडले धडक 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 10 पटी दाखयतात पळया. हे 10 पटी दाखोवन 20 पटी दाखोवन लोकांक कितें करन गुमराह करून आपणा सरशी ओडूंक मागीर लोक सोदून येता. त्या पास्टारान, त्या सेवकान, त्या शिकोणदारान आतां लोकांक देव कोण जालो? देखून जेजू आपणाक तो गुपित दवरतलो मोगाळ भाव भयणीनो. आपली अजापां, विस्मितां, आश्चर्यां वरवीं म्हाका महिमा न्हय, बापाक महिमा जायची. हर एकांत म्हजो बाप मुखार येयचे, बाप दिसोन येयचे म्हण जेजूच्या मनांत. आज ह्या खातीर तुका आनी म्हाका बापान स्वास दिला, बापान जीव दिला, बापान आत्मो दिला. आतां पळया, तूं बापाक मान दिताय तर बाप तुका मान दिता की दिना? हे आमी आज पयलींतल्यान जाणा जावंक जाय. तूं सभे मुखार, लोकां मुखार, संवसारांत काले म्हणटात न्ही, काळजा भितर हात घालून जर बापाक साक्ष दिताय, बाप तुकाय साक्ष दिता, बाप तुकाय मान दिता म्हणटा. जॉन चॅप्टर 5:23 आयका. जुवांचो वांजेला वसोर 5:23 आयका. तूं बापाक मान दिताय, बाप तुकाय मान दिता म्हणटा. सुमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी, पुताकी मान दी जय म्हूण बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. जेजू कोणाक मान दितलो? ताज्या कामा वरवीं, शिकवणे वरवीं, जिणये वरवीं, सुवार्ते वरवीं बापाक मान दितलो जाल्ल्यान बाप ताका मान दिता की दिना? आतां आमी बापाक मान दितना बाप आमकां मान दिता की दिना? दिता. आमी बापाक मान दिना जाल्यार बाप आमकां मान दिवचो ना. मोगाळ भावा भयणीन आमच्या उतरांनी, करण्यानी, शब्दांनी, आमच्या जिवितांत सरस्वर एकलोच देव म्हूण तूं उखलून धरताय आनी हे सत धैर्यान प्रगट करताय. लोकांक देवाची वळख करून दिताय. तोच बाप तुका मान करता, तोच बाप तुका आनी म्हाका सगळें सर्वस्व दिता. आज आमकां थोड्यांकी कित्याक जायना बापाक मान दिवंक? थोड्यांकी जायना कित्याक? काल ह्या भयणीन ओलिशान देवाचें उतर दिलें, तुमी आयकलां. कितें म्हणलें ताणें? थोड्यांक आमकां बापाक मान दिवंक जायना कित्याक? उगडापणाचो बुक ऑफ 3 पयली ओळ आयका. बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 3:1. 7 दिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय, देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा, तुजी साल हांव जाणा. तूं नांवां पुरतो जिवो आसाय, पूण निजायकी तूं मेलाय. तूं नांवां पुरतो कितें आसाय, पूण निजायकी तूं. आज आमची नांवां जीव आसात, व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात आमकां. बावार्थी मनीस, सताचो मनीस, नितीचो मनीस. तो उलयल्या पळयल्ल्या बरी सांगता, आयकल्ल्या बरी सांगता, जाल्ल्या बरी सांगता. त्या मनशाक पळयल्यार म्हाका भिरांत. नांवां व्हडलीं व्हडलीं आमची आसात. ब्रदर, प्रिचर, पास्टर, फादर, व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात. रोमन कॅथलीक, पेंथाकोस्ट, बिलिवर, विटनेस, न्यू लायफ, व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात. नांवांत जीव आसाय, पूण मेलाय म्हणटा एका रितीन. खंय मेलाय? देव म्हणल्यार कोण? आत्मो. त्या आत्म्या म्हणलेल्या, आत्मो म्हणलेल्या देवाक आमी सगळ्या काळजान महिमा दिना. देखून आमी आत्म्यान कित्यान जाल्या?
कित्याक आमकां एकलोच देव न्हय, आमकां कितले देव आसात. देव जावन आसा आत्मो, तो एकच सर्वेस्पर, तो एकलोच म्हणटाना तूं आत्म्यांत जीव आसाय, ना जाल्यार तूं मेलाय. आज ताणें सांगलो देव तो शिकोणदार देव, तो सेवक देव म्हणटाय जाल्यार तूं आनी हांव मेले हांव मोगाळ भावा भयण्यानो. एक बरें घडीत थोड्या 2-3 म्हयन्या पयलें तुमकां कळीत आसा जावंक पुरो, तमिळनाडांत एका इस्कालांत फूड पॉयझन जाल्लें भुरग्यांक. 133 भुरगीं हॉस्पिटलांत आसलीं. कितलीं? 133 भुरगीं. तांकां ट्रिटमेंट दिलें. तातूंत 30 भुरगीं मेलीं, 103 भुरगीं जीव आसलीं, 30 भुरगीं मेलीं. आतां कितें सांगचें की म्हळ्यार पळया, फूड पॉयझन जाल्लें सेम, सगळ्यांनी एकच फूड खेल्लें. 133 भुरग्यांनी क्वॉलिटी सेम, एकच फूड, क्वॉन्टिटी सेम, भुरग्यांक एकच क्वॉन्टिटी दिवची. वय मुस्कालांत सेम क्वॉन्टिटी आनी सेम ट्रिटमेंट 133 भुरग्यांक दिल्लें. तातूंत 30 कशी मेलीं म्हाका सांगा. कित्याक मेलीं 30? कित्याक मेलीं म्हळ्यार तांची बॉडी आसा पळय, ताणें दिलें ट्रिटमेंट या मेडिसन त्या बॉडीन स्विकार करूंक ना. देखून ती कितें जालीं, कुडींत मेलीं. आतां हेंच घडीत आत्मीक रितीन आमी घेताना हांगा देव तुज्या आनी म्हज्या आत्म्याक खाण दिता, वखद दिता, मेडिसन दिता. कोण स्विकार करतात ती जियेतात, कोण स्विकार करिनात ती आत्म्यान मरतात. देखून तुमचे मदें तुमीच जाणात कितलीं जीव आसात आनी कितले मेलात. कुडीन दोळ्यांत आतां गुळगुळ गुळ म्हाका पळोवन आसात. पाद्र्या म्हणटा न्ही केन्ना अशें पळयतात गी. पूण मेल्यांत कितलीं, जीव आसात कितलीं ते तुमीच जाणात, आमी न्हयना. उडली पाद्र्याबान सांगलां, आमचो देव जीव देव, अमर जिविता खातीर तुका आनी म्हाका रसलो वय मो. अमर जिव्यांचो देव म्हणून आमी आयकलां. आनी जेजून मेल्ल्या जायराच्या दुवेक जीव केल्या उपरांत ती मरो ना गी, मेली. पाद्र्याबान म्हणलें, कित्याक तिका जीव केल्ले? तुजे तावन गेला पळय तो जीव तुका सोडून गेलो. कितें आसा? जीव आसा. पुनर्जीवनपणाच्या दिसा पर्यंत तो जीव आसतलो आनी जेजू तुका पाठी दितलो. ईश्वरता सत म्हणून बापाक तूं सत म्हणताय, बापाक महिमा दिताय जाल्यार बापान ती पदवी ताच्या पुताक जेजूक दिला. तो जीव परत्यान तुका पाठी जोडून दिवंक. ऐकला मग आज? देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, तुम्ही भागी ऐकून आत्म्यात जिवाळ आसात. तुम्ही जीव आसात की मेल्यात ते? आमी भियेवचें न्ही. आमी कितें जायचें? धैर्यान दी. कोडोली फादर जेरीन सांगलां, आज सगळें बरें आनी धैर्य मागण्या वरवीं येता. ह्या संवसारांत कितेंय तुका बरेंपण जायचें तर मागण्या वरवीं जाता. सर्गांतान कितेंय तुका सकला देवाचें तें स्तुते वरवीं जाता. संवसारांत मागणें बोळादीक, सर्गार स्तुती बोळादीक. देखून वरी आसाय गी तूं, इंग्लिशान कितें म्हणटा खंतीक? वरी वय मू. वरी आसल्यान वर्शीप करीची. खंय कितें करीची? वरी आसल्यान खंत, ह्या वरी आसल्यान वर्शीप करीची. आतां खंत म्हणल्यार कितें? खंत म्हणल्यार, वरी म्हणल्यार मोगाळ भावा पण तुजे एका तरेचे ते घमंड म्हणटात ताका. म्हणल्यार हांवच पळयता, हांवच करता म्हणून. आतां वर्शीप या आराधन म्हणल्यार हांव न्हय, देव करता. तुवें खालतें जावचें. आतां आनी एक रितीन वरी म्हणल्यार, या खंत म्हणल्यार कामाचें, कुटुंबाचें, बायले भुरग्याचें, बिजनेसाचें खंत पुरा तुज्या मनांत आसता. ही वरी. वर्शीप म्हणल्यार सरेस्पर मात्र तुज्या मनांत आसता आनी काही येना. कितें जायचें तुमकां? वरी जाय की वर्शीप जाय? आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया. राज करता स्वर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो. धैर्यादीक आसात मू? भिरांत ना मू? एक फावटी एकलो वॉचमॅन चलोन वेता वेता सिमित्रेंत 11 वरार बसून एकले मोबायल चलयता आसा चेडू. वॉचमॅनान म्हणलें खंय, वॉचमॅनान कोता दंडो असो दंडो कटा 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 करून, हांगा कित्याक बसलाय, उठ आनी घरा बस, हांगा रातीक बसून मोबायल चलोवंक ना म्हणलें खंय. तिणें म्हणलें खंय, घरा बसना सायबा, कितें म्हळ्यार थंय नेटवर्क ना घरा, देखून हांगा बसला म्हणलें खंय. खंय तुजें घर म्हणलें खंय. घर हांगाच म्हणलें खंय. हांगाच घर? हांगाच म्हळ्यार खंय? अरे सायबा, सांजेर 5 वरार म्हाका येवन पूर्ण गेल्ली.
पोंडांत आसली ते नेटवर्क ना म्हणून वयरून बसला आमळे खंय वॉचमॅन आसाय ती धांवली की तो धांवलो मेल्ल्यांचे बी आसाय आमकां आमी जीव आसले देव आमचो जीव कोण जिवंत देव देव अब्राहमाचो देव इसाकाचो देव जॅकोबाचो देव जियेतेल्यांचो आनी तुजो आनी म्हजो आत्मो सदांकाळ जियेता जीव जियेता मोगाळ भावा भयणांनो पूण ही सुवार्ता ऐकून परगट करून स्विकार करची गरज आसा की ना गरज आसा देखून एका शिकवणदारान एका सेवकान आपणाक न्ही कोणाक महिमा दिजे बापाक महिमा दिना जाल्यार कितें जातलें कितें जातलें एका शिकवणदाराची कठीण रितीन झडती जातली म्हणटा देवाचें उतर मोगाळ भावा भयणांनो आमी आयकुया जॅकोबाचें पत्र वस्वर 3 पयली वळयका जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 1 वाच बे म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडटी जातली म्हूण तुमी जाणा जाय शिकवणदारांची कितें जातली खंयच्या तरान झडटी जातली कठीण देखून आतां डोरीस बाय चिंता की म्हणून येवन छापता तो नाका ब्रदर नाका फादर म्हणून तिची झडटी जायना तिची झडटी आतां पळया आमी हांगा 5 जाण फादर जेरीक धरना तांकां धरना आमी 4 जाण भाव आसा आमी देवाचें उतर दिता तुमकां देवाची वळख जाला भावार्थां तुमी आयल्यात न्ही कितले वायट सवय सोडल्यात रिती रिवाज सोडल्यात गुलामपण सोडलां खोटी कामां सोडलां ते काळोखाची कामां सोडलां तुमकां बरेंपण जालां की जावना कुटुंबाक बरेंपण जालां की जावना ह्या देशाक ह्या गांवांक बरेंपण जालां की जावना ह्या खातीर म्हजी झडटी जातली की आमची झडटी जातली की तर झडटी कित्याक जातली देवाचें उतर आसा तशें तुवें परगट करूंक ना जाल्यार तुजी झडटी जातली कितें जातलें कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगलां पवित्र आत्मो सतां उगडापी करता तुका उगडापी जाल्ली सतां तुवें धैर्यान उचारूंक जाय ती सांगूंक जाय मोगाळ भावा भयणीनो ही सतां कोणी मानून घेया मानून घेनासतना रावा पूण म्हाका तें खचित जालां देखून हांवें तें धैर्यान उगडापी करूंक आसा ना जाल्यार देव म्हजी झडटी करतलो कित्याक देव मोगाळ भावा भयणीनो आमकां उगडापी करता आनीक रितीन आतां म्हाका फादर जेरीन सवाय वार दिला हांगा 1 काल घंटे कित्याक दिलां देवाचें उतार दिवंक दिलां तें उतार दिवच्या बदलाक बापाक महिमा दिवच्या बदलाक हांव तुमकां राती म्हाका सोपान पडलें हांवें एक दर्शन पळयलें तुका अशें जालें तुका तशें जालें म्हणून सांगून तुमकां म्हजी वळख दिवन म्हज्या सरशी ओडूंक पळयता जाल्यार म्हजी झडटी जातली आनी एका रितीन आतां तुमी म्हाका जायत्यांक आदार दितेली आसात भौतीक रितीन आर्थीक रितीन आदार दितेली आसात आतां तुमी कितें चूक केली म्हज्या गमनाक आयिल्ली या म्हज्या दोळ्यान पळयलें आतां हांची चूक दाखोवन दिल्यार हांची नीत करूंक गेल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे हांचे तन आदार म्हाका कितें जातलो चुकतलो इल्ली म्हजे तन पयस सरतली म्हण तुमच्यो चुकी हांवें धांपून व्हेले जाल्यार म्हजी नीत जातली आनी एक विशय आतां ह्या जमतीचो ह्या आमची जमतच म्हणया वय मू ह्या जमतीचो लिडर कोण फादर जेरी आत्मीक वडील कोण फादर जेरी वय मू आमी सकाळी देवाचें उतर दितना मुखार बसून आयकोन आसतात आतां आमी देवाचें उतर दितना हांगासर उजव्या कुशीन बसून आयकोन आसात आतां सत सांगोंक म्हाका आतां सत म्हाका देवान उगडापें केलां सत सांगोंक आसा फादर जेरीक तांकां कांय वायट लागत कोण ना तांकां कांय विरोध जाता कोण ना ह्या आल्तारींतलो म्हाका खंय भायर घालता कोण ना म्हणून हांवें भियोन तें सत सांगनासतना रावल्यार देव म्हजी झडटी करतलो पळया हांवें सत सांगल्या वरवीं लोक म्हजी झडटी करतलो सत लिपोवन दवरल्या वरवीं देव म्हजी झडटी करतलो हांवें कोणाच्या झडटेक गेल्यार बरें तुमच्या झडटेक गेल्यार बरें ताजी भिरांकूळ आसा तुमी म्हजी कितली झडटी करा म्हाका कांय फरक तो तसो गी तो असो गी ताका मात सांगता गी देव ताजे लागीं मात्र उलयता गे कितलें सांगा म्हाका तुमी झडटी केल्यान कांय फरक पडना पूण ताजी झडटी म्हाका फरक पडटली देखून आमी कितें बरें केलां ताजी झडटी जावची ना कितल्या जाणां भावार्था काडलाय देवाची वाट दाखयलाय कितल्या कालच्या शिकवण्याची फादर जेरीन सांगलां कितल्या जाणां की तुमी आमी संवसारांत तुमकां सोडयता म्हणटा खंय सोडयता आमी
संवसारांत हांव सोडयता हें देवाचें उतार म्हळ्यार सर्गींची चावी. कालच्या शिकवणांत आयकलां मू. आतां हांव उतार दिता म्हळ्यार ही सर्गींची चावी तुमी आयकून दी चावी दवरून घेतल्यार ही उक्ती कर तुमी वसोंक जाता सर्गार. ही चावी सर्गाची. संवसारांत आमी तुमकां सोडयता. अळे रिती रिवाजी पाळी नाका, वायट खोटेपण आदारी नाका, संवसाराचो गुलाम जाय नाका. ही चावी तुका, ही चावी घेवन तुवें वसोंक आसा. आमी संवसारांतले तुमकां सोडयता, सर्ग तुमकां उक्तो करता ह्या शिकवण्या वरवीं मोगाळ भावा भयण्यांनो. आनी हें हांव करिना जाल्यार म्हजी झडटी जातेली. कितें हांव तुमकां बरें भावार्थाची वाट दाखयता, देवाची वळख दिता, ह्या खातीर म्हजी झडटी जावची ना. आनी एक उतार, आतां जें कितें हांव उलोवन वयता त्या प्रमाणे म्हजी जिणी ना, तुमकां सांगून हांव जियेना जाल्यार म्हजी झडटी एक दीस जातेली. कोणाची झडटी जातेली? देवाच्या घरा झडटी जाताना देवाच्या घरची, देवाच्या कुटुंबांची पयली मुखार आसतली. हांवें तुमकां एक पयल्लो सुमार वर्सां पयलीं एक जोक सांगुल्लो. उगडास आसा की सर्गार पेद्रू जडतेक उबे रावल्लो. जडतेक उबे रावतना जायते भाव भयणी लायनीर आसले जडतेक. तांतू फाटल्यान एक पाद्र्या बी आसलो. आतां थोड्यांक उदास आयिल्लो कोण ना, बारी ओल्ड घडीत ते. पाद्र्याबाक पळोवन तरणाटे पळोवन, पादर तुमी हांगा, तुमी ह्या जोडतेच्या लायनीर गी सदांनीच मिसाचें बलिदान भेटयल्लें, कुमसारां केल्लें, कावन्सिलींग केल्लें, लोकांची पातकां बोगसून आशिर्वाद दिल्ले, तुमी ह्या लायनीर म्हणटाना पाद्र्याबान म्हणलें ल्हव रे, हळू लय रे. फाटल्यान कोण आसा? बिसायब आसा. पुरो जळून येवंक आसा. चुकून घेवंक कोण ना की मातरला बारोड. देखून ती नाका मोगाळ भाव भयणीनो. आमी सत उलयल्ल्या वरवीं तुमी कितले झडटी केल्यार आमकां फरक. देखून हांवें म्हाका एक फुडें आसता पादर जरी येवन छापतान दिता की दिना कितें आसा पळय हांवें सांगूनच वयच्याच. म्हळ्यार इतलें शिकोण म्हजी लास्ट शिकोण म्हणून हांवें हर एक दिसा सांगूनच वयचें. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां ही म्हजी लास्ट शिकोण. येवच्या हप्त्यान म्हाका दिवंक आसा की ना म्हाका कळीत. कितें म्हाका उलोवंक देवान फावो केला तें उलोवनूच वेता मोगाळ भावा भयण्यानो. कितें म्हाका देव उगडापें करता भिरांती बिणी हांव उलोवनूच वेता, हांव उगडापें करूंच वेता. कित्याक ना जाल्यार म्हजी झडटी, म्हजी मात्र न्हय शिकोणदारानो चीत दिवन आयका, सत लिपयतना तुमची झडटी जातेली. तुका आनी म्हाका सुडका खेदाळा, जैत खेदाळा. तुका आनी म्हाका बापाचें सत परगट जाल्यार मात्र सुडका आनी जैत ना जाल्यार तुका आनी म्हाका जैत ना मोगाळ भावा भयण्यानो. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2:26 वळयका. 2 तिमोथी चॅप्टर 2:26 आयका. तुका आनी म्हाका जैत खेदाळा, सुडका खेदाळा. अशी येदोळ पर्यंत आपली कुशी करूंक म्हूण सैतानान आपले कैदी करून दवरलेले ते ताच्या पासांतले सुटल्यारी सुटले. कोणाच्या पासांतले? तेणे कितें करून दवरला? कित्याक कैदी केला? तुवें ताजी कुशी करीची. कोणाची कुशी करीची? ताजी कुशी करीची म्हण तुका कैदी करून दवरला ताणें. तुका म्हळ्यार तुजो आत्मो कैदी करता. तो आमकां कूड कैदी करिना. कूड संवसारान आमची कैदी केला, आत्मो आमचो देवसार कैदी करता. पळया आज तुमी आयकला रक्तास्त्रावाची स्त्री वय मू 12 वर्सां ती कश्टाली वय मू. वैजा लागीं गेली, दुडू खर्चिलो, निराश जाली. तिका ह्या तोंदऱ्यांत घाल्लें कोणें? देवसारान. देवसारान तिका ह्या पिडेंत कश्ट येयल्लें. देखून सुटल्यारी थोडी सुटली म्हणटात वय मू. जेजूच्या आंगार आज हारी हारीनी लोक पडतलो वय मू. सुटली कितली जाणां? 2 जाणां. रक्तास्त्रावाची स्त्री सुटली देवताराच्या पासांतले, त्या मारेकार पिडेंतले, रक्ताच्या झरींतले. जायराची जू तरणाटेपणान संतरली. तिजो आत्मो सुटलो देवताराच्या पासांतलो. कोणें सुटयलें? जेजून सुटयलें. कित्याक? जेजू कोणाक परगट करतलो? बापाची महिमा परगट करतलो, बापाची सुवार्ता परगट करतलो. आनी मोगाळ बाबडीन होडोली फादर जेरीन सांगलें सगळी रात तो मागण्यार आसतलो आनी दिसाक अजपां करतलो. राती बापा समय एक जातलो आनी दिसाक देवताराचे संकळी, तेजें बळ, ताजी कुतंत्र मोड घालतलो. तुवें आनी हांवें सुटल्यारी सुटत्या म्हण सुटतेली म्हणटा. सुटाजी जाल्यार आमी कशें आसाजी? आमी मागण्यार आसाजी, आमी भावार्थांत आसाजी, आमी सतांत आसाजी. ते दळा मात्र आमी सुटोवंक जाता, ना जाल्यार आमी सुटाना. तो कब्जा करता. पूण बापा विशयांतली सुवार्ता परगट जाताना, दैवीक संदेश तुका आनी म्हाका मेळटाना,
मोगाळ भाव भयणीनो बापाची महिमा परगट जाताना त्याचे बोळ मोडता. देखून त्या बाईन सांगले तुम्ही ऐक खाताना ती पिढा कितें जाता गुण जाता. देखून दावीद राय खंयच्या सेवकाचेर शिकोंडराचेर पात्यो ना. कोणाचेर तो पात्यल्लो दावीद राय? ताणें कितें म्हणलें? खंय तावन येता म्हजो? खंय तावन तेजो आधार येतलो? आतांच्या बरी आधार कार्ड आसा गी. कीर्तनाचो बूक वाचवार 121 पयली वळ वाच. खंयच्याय सेवकाचेर शिकोंडराचेर मनशाचेर ताजे पत्त्यांनी ना भरोसो ना दावीद रायाचो. ऐका. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आधार? सर्वेस्परातावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. खंयच्याय शिकोंडरातावन सेवकातावन भावा भयणीतावन तुजो आनी म्हजो आधार येना. कोणा तावन येता? पळया आदल्या काळार अब्रामाच्या काळार या मोइजेच्या काळार एक रिवाज आसली देव पर्वतांचेर मेळटा म्हणून. उंच जाग्यार देव मेळटा म्हणून. देखून लोक खंय चडून वयतलो देवाक मेळोंक? पर्वतार वयतलो. आतां मोइजे गेला, अब्रामी गेला, इजाकी गेला, जाकोबीक गेला. पळया जायते दाखले आसात. 2 उतरां आमी आयकोवया मागीर आमकां वेळ पावना ना जाल्यार. रायाचें पयलें पत्र वसोर 12 30 आनी 1 वळ वाच. मागीर हांगा पाटयो. 1 किंग चॅप्टर 12 वर्स 31 ऐका. पळया मुर्ती पुजा करतले, माट मंत्रां करतले, वामाचारां म्हणटा आमी तेय पर्वतांचेर देवाक सोदतले. तेय उंच जाग्यांनी चडोवन वयतले, पुजस्थानां बांदतले. ऐका 1 किंग चॅप्टर 12 वर्स 31. ताणें उंच सुवात्यांनी पुजस्थानां बांदली. उंच सुवातांनी म्हणजे पर्वतांनी ताणें पुजस्थानां बांदलीं. आनी लेवी वंशा बैल्या लोकां मदल्यांक याजक केले. पळया आतां उंच जाग्यांनी पुजस्थानां बांदले देवाचे मनीस गी देवाक सोदूंक न्ही गी न्हय. मुर्ती पुजा माट मंत्रां वामाचारां करतले त्या दाळा कोण देवाक विरोध आसले म्हणजे देवाचो तो विरोधी कोण सैतान ता काय सोदूंक ते उंच पर्वतार व्हडल्या व्हडल्या पर्वतार वयतले वेदी बांदतले. या गणनशास्त्र अवस्वर 22 वळ 40 आनी 1 वाचा. नंबर्स चॅप्टर 22 वर्स 41 वाचा. थंय पळया बालाक आनी बालामावशांत तेय पर्वतार वचून बांदतात. ऐका. दुसऱ्या दिसा सकाळी बालाकान बालामाक आपणा बराबर घेवन बामोत बाल म्हणले कडे हाडलो. बामोत बाल म्हळ्यार तो एक पर्वत. त्या पर्वताचें नांव. त्या पर्वतार वचून मोगाळ बाबडीनो वो बालाक ताज्या देवाक खोट्या देवाक सोदूंक वता. आतां अशेंच पळया ही एक रिवाज. कोणाच्या काळार? अब्रामाच्या काळार या मोइजेच्या काळार पर्वतार वचून देवाक सोदची एक रिवाज. पूण दावीद राय पर्वतार गेलो ताका देव मेळो ना. आतां पाटियो पर्वताचेर ताका देव मेळो ना. ऐका परतून वाच. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय तावन येता म्हजो आधार? पळया तो पर्वतांचेर गेलो ताणें सोदलें पूण ताका देव मेळो ना. म्हणजे आतां चिंता तुमी एक पर्वतच देवाचे एंड पॉयंट जाला तो कसलो देव? हांव आतां पर्वतार वेता तो देव म्हाका मेळटा जाल्यार तो कसलो देव? दावीद रायाक पर्वतार देव मेळो ना. देखून मुखली वळ या उतराक जाप दिता. कितें म्हणटा तो? सर्वेस्परातावन येता म्हजो आधार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार रचलो सर्वेस्पर देव पर्वतार ना तो म्हाका मेळो ना. ताजो सर्ग ही पृथ्वी हें पुरा पळयतना म्हाका कळटा म्हज्या देवाचें काम म्हणून तो म्हणटा. कोणाक महिमा दिता तो? सर्वेस्पराक. खंयच्याय शिकोंडदाराक खंयच्याय सेवकाक तो महिमा दिना. सर्ग पळयता, पृथ्वी पळयता, ही पुरा महिमा दिता तो सर्वेस्पराक. पर्वतांचेर ताका देव मेळो ना. खंय तो सोदून आसलो थंय ताका देव मेळो ना. आनी जायत्या फावटी आयकलां आमकां देव असो पळोवंक मेळटाय पर्वतार गेल्यार मेळना. आनी तो सर्वेस्पर देवा विशयान मुखार कितें म्हणटा तो? तो म्हजे पांय निसरूंक दिवचो ना. कितें करचो ना? पांय निसरूंक दिवचो ना. ताजो अर्थ कितें? तुजें फावंडेशन कितें आसा? घट्ट आसा. अस्तिवारा म्हणटा आमी, नीव म्हणटा आमी, बुन्याद म्हणटा आमी. सर्वेस्पराक तूं महिमा दिताय ताका उंच उबारतना तुजें फावंडेशन तूं सारकें घालता. तुज्या जिविताचें, लग्ना जिविताचें, बिजनेसाचें, कुटुंबाचें खडपार बांदलेलें एक पटी मागीर हलता कितें? हलाना म्हणटा दावीद राय. ताणें खडपार घाल्लें फावंडेशन. आनी देखून तुमी सुमार 60 आनी 6 झुजां तो झुजला. एकाच झुजान तो सलवा लागी सलवंक ना. तो जे फावंडेशन कोणें घाल्लें? सर्ग आनी संवसार रचलेल्या सर्वेस्परान तें घाल्लें.
आता तुम्ही पळया धाकल्या खातीर हें किर्तन हरी एका घरा हरी एका जमतींत सभेंत फिरगजींत रेतींत आसा गिना वय मू वचतात वय मू पूण तें बळ ती सकत तो आदार आमकां मेळ्ळा गी आमी वचता गेली बाय पडटा आमचें एक सांगू परत आमचे दोळे खंय जालें वाड गो वाड गो मुखार कितें म्हणटा मुखली वळायका जो तुका राखता तो निधना ना इस्रायलाचो राखणो निधना तुमी न्हिदतात गी आतां न्ही रातीक न्हिदतात डोरीस बाय सांगलें सगळी रात न्हिदोना म्हणून पळया तो राय जावन न्हिदतलो कोण दावीद राय पूण सर्वेस्वर म्हणचो राय निदानांतलो सर्वेस्वरान ताका राय केल्लो तो म्हणटालो हांव न्हिदतां त्या जाल्यार म्हज्या परजेक कोण राखता हांव न्हिदतां पूण म्हजो राय निदाना इस्रायलाचो राय ताणें म्हाका केला हांव न्हिदत आसता म्हज्या परजेक तो राय पळयता तो निदाना जें तुज्या आनी म्हज्या काळजांत वसाजे आतां दावीद राय राय एक्टींग मात्र खरो राय कोण हांव शिकोणदार हांगा वय मू एक्टींग मात्र खरो शिकोणदार कोण सोमी तुमकां सर्वेस्परा विशयान सारकी वाट वळख दाखयतलो कोण सोमी हांव हांगा एक्टींग मात्र ताजो आत्मा म्हाका दाखयते आसा सांगते आसा उलयते आसा दावीद राय एक्टींग मात्र खरो इस्रायलाचो राय कोण सर्वेस्पर ह्या भयणीन रेनिटान देवाचे उदर तांकां सांगलें पोर आयकल्लें मग तुमी इस्रायलाचो देव तो राय जावन पयलो तो नासलो दावीद रायाक ताणें राय केलो वय मग बकऱ्यांच्या फाटल्यान आसलो धुळींत आसलो दुबळीकायेंत आसलो ताणें राय केलो जाल्यार तो राय जाल्यार सर्वेस्पराक ताणें ताचो राय करून दवरिल्लो धाकल्याक सांगता तो राय जाल्या उपरांत दावीद रायाची सोल्ल्या पेट येदोमाच्या गांवांत ओबेदाच्या घरा आसली वय मू राय जाल्या उपरांत त्या येदोम गांवांक वचून ओबेदाच्या घरा आसली सर्वेस्पराची सोल्ल्या पेट हाडून आपल्या रावळेरान दवरिता अर्थ कितें आतां हांव राय न्ही तो राय सर्वेस्पर आतां कोण राय न्ही हांव म्हजो सर्वेस्पर राय आतां म्हजो राय कोण तुमचो राय कोण तो सर्वेस्पर राय हांगा कितली पदवी अधिकार ग्रेस काय आसूं दी मुगाळ भावा भयणीनो ते थंयच आसूं दी ताका राय करून दवरा ताज्या उपरांत राय जाल्या उपरांत ताणें एक सिनागोग बांदलें 100 किर्तनां स्तुती गायतेल्यांक ताणें हाड दवरिलें आनी ताणें चिंतलें हांव न्हिदतां वय म्हजो देव निदानां देखून रात आनी दीस ताका स्तुती महिमा हांगा जावंक जाय काम आसूं दी ना आसूं दी झूज आसूं दी ना आसूं दी सर्वेस्पराची स्तुती बंद जावंक ना 100 किर्तनां गायतेल्यांक ताणें दवरलें आनी तो राय जाल्या उपरांत सर्वेस्पराक ताणें राय म्हूण मानून घेतलें इस्रायलाचो राय करून दवरिल्लें देखून ताज्या राज्यांत एकच एक फावटी ताका सलवणी मेळोंक ना आज आमकां ल्हानशें थोडें मेळटा हांव म्हाका म्हजें म्हूण आमी घेता ताका विसरून वता हांव कितले दाखले तुमकां हांगा जायचे म्हाका भलायकी दी देवा भलायकी मेळ्ळी देवाक सोडून गेली भुरगें दी देवा भुरगें मेळ्ळें देवाक सोडून गेली रीण फारीक कर देवा रीण फारीक जालें देवाक सोडून गेली दावीद रायाक राय केल्यार तो सोडून वचोना ताका ताणें आपणाचो राय करून दवरलो तो निदाना दावीद राय म्हणटा म्हाका न्हीद येता राय जाल्यार हांव झेमतां म्हज्या परजे कोण पळयता त्या दाळा निंगी हांव कुटुंबाचो मालगडो वय मू राती हांव न्हिदतां वय मू म्हजें कुटाम म्हजो भुरग्याक पत्नीक कोण राखता त्या दाळा सर्वेस्पर राखता आमकां राखूंक जायना मुगाळ भावा भयणानो कोणी आमी शिकोणदार या आमी एक सेवक जावन तुमकां सोडयलां ह्या देवाची वळख दिला म्हणजे गर्वांत आमी पडटा जाल्यार तूं शिकोणदार जावच्या पयलें तूं एक सेवक जावच्या पयलें तुजी जिणी कशी आसली खंय हांव तुका सर्वेस्परान हाडलां हें तुवें चिंतूंक आसा तीता सोबूक अवस्वरी 3:3-5 आमी आयकुया तीता चॅप्टर 3 वर्स 3 to 5 एक काळार आमीच पिशेपण पांगरून अविधेय जाल्ल्याव आनी वांगटे वाटेक परतल्ल्याव आमच्या वायट ओडण्याचे आनी रक्तमासाच्या तरावळ कुशालयेंचे गुलाम जाल्ल्याव कितले आतां शिकोणदार आनी सेवक आसात पळया तांची आदली स्थिती किती म्हण देव उगडासा काडटा तुमी पयले कशे आसल्यात म्हण देव उगडासा काडटा म्हाका उगडास येता की येना आतां येता
हे पुरा खोटेपण म्हणजे तें आसलें, वायट म्हणजे तें आसलें. पूण एक सांगता, ल्हानपण म्हजेर मोसोर नातलो, आतांय म्हाका मोसोर ना, मुखार म्हाका मोसोर एक ना. बाकी हें पुरा वायट म्हणजे तें आसलें. म्हाका कोणेंय बरें जाल्यार म्हाका मोसोर पयलो तावन ना, आजी ना, मुखारी ना. हें एक म्हणजे तें वायट पयलें तावन ना. पूण बाकी सगळें हें म्हणजे तें आसलें. देव म्हजी परिस्थिती आतां म्हाका घमंड, म्हाका अहंकार येवंक नजो पळया वय न्ही. हांवें शिकोवन दिल्ल्या वरवीं, हांव देवाचो सेवक म्हणून हांवें म्हजें उतर आयकल्या वरवीं तुमी बाचाव जालात ना, हांवें सांगूंक ना. कित्याक म्हजी परिस्थिती कितें, खंयच्यान म्हाका देवान हाडला, भायर हाडला, खंयच्या काळोखान तूं आसलें दाखयना. आतां तुमची परिस्थिती कशी आसली, हांगा येवच्या पयलें, देवाक वळखुच्या पयलें, भावार्थ स्विकार करच्या पयलें कशी अशी आसली गी ना, आसली गी ना. पूण आतां कोणाक महिमा वसाची, सरेस्परा देवाक ताजे क्लेच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र बापाची वळख दिवन तुका आनी म्हाका ह्या बऱ्या जिविताक हाडला. ही तुज्यानी म्हजी जाणवाय न्हय, तुज्यानी म्हजी बुद्दोवनकाय न्हय, तुज्यानी म्हजी ग्रेस्काय वरवीं जावना म्हणटा, देवाच्या बऱ्यापणा वरवीं जाला म्हणटा. मुखार ऐका. आमचे दीस आमी खोटेपणान आनी मोसरान सारतेल्या हेर आमचो द्वेष करतले आनी आमी हेरांचे द्वेषान जळटल्या. पूण देवा आमच्या सडवणदाराचे बरे मान. सकाळी बाबा रोशनानी हांगा सांगलें प्रेजन वर्शीप करतना वय मू, कित्याक आमी स्तुती करीचे, कित्याक आमी महिमा दिवचे म्हणटना जायतें आमी सांगलें वय मू. तो सडवणदार, तो पिडेस्तांक गुण केल्लो मस्त आमी सांगलें. पूण निमाणें न्ही, बाबा विजयान आमकां सांगलें वय मू. विजयान सांगलें सरेस्पर मोग करता वय, सरेस्पर बोरो. बाबा रोशनानी सांगलें, मागीर ब्रदर विजयानी सांगलें तो बरो देखून आमी ताका कितें करीचे. आनी बाबा विजयानी सकाळी उतर दितना सांगलें, पावलू पळय आपणाक केदाळारी शिकोवणदार, हांव प्रिचर म्हण तो सांगून भोंवतलो गी. तो कितें सांगून भोंवतलो, म्हाका दिसता 2-4 पातकी मात्र आसात हांगा. बाकी पळय नीती हांगा बुरा कितें दिसना वयर खंय देंवल्ले. सांगा पुरा उसार एक पोटी. जेजू क्रिस्त पातक्यांक सोडवण दिवंक सोडोवंक आयिल्लो, पातक्या भितर पयल्लो पातकी हांव न्हय, साम पावल न्ही. तुजी पयली स्थिती गिती कशें देव दाखयता. मागीर तूं शिकोवणदार, व्हडलो प्रिचर, व्हडलो जमतेचो लिडर. मागीर तूं पयलें खंय आसलें देव तुका उगडासा काडटा. कित्याक तुका आनी म्हाका स्पिरिच्युअल प्रायड म्हणटात पळया, तें गर्व रिगो नजो म्हणच्या खातीर तुजी आदली परिस्थिती तो तुज्या गमनाक हाडटा. आज म्हाका जावंक पुरो म्हजो ताळो जोर आसा, ह्या जोरान उलयता जावंक पुरो, हांव खंय आसलो म्हाका आजी कळीत आसा. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या आल्तारीर बाबा रोशनान बरो दाखलो दिलो न्ही. पयलो फाटीं आसलो, मागीर थंय आयलो, मुखार आयलो, मागीर तें आयलो, आतां हांगा आयलो वय मू. हांवें ताज्या की पाटीन धरीचें पडटा. पयलें गटारांत आसलो थंय ताणें सुरू करीचें पडटा. पयलें गटार, मागीर वयर, मागीर थंय ताणें कोणें येवण हाडलें, मागीर हांगा. हांवें अशें सुरू करचें. आनकी लांब आसा. कित्याक देव म्हजी परिस्थिती कित्याक म्हाका उगड आसा तर मागीर अहंकार आसा गी, घमंड आसा गी. जेजू बरी खालतो, जेजू बरी खालतो. कितें आपणाचेर घेन आपणाची महिमा लिपोवन दवरून बापाक महिमा दिता खालतो. मोगाळ बाबा भयण्यानो, आज आमकां ह्या परिस्थितीर देवान हाडलां. न्ही आमची जाणवाय, आमची बुद्दोवनकाय, न्ही आमची ग्रेस्काय वरवीं आमी हांगा पावोना. मुखार ऐका. पूण देवा आमच्या सडवणदाराचे बरे मन आनी ताचे बरे मना वरवीं, ताच्या दये वरवीं संवसारांत प्रत्यक्ष जाल्लीस ताणें आमकां सुटका दिली. आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय, आमच्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय. बागार आपले काकुळटीन ताणें आमची सोडवण केली. पण त्या 3 वरां उठोवन हात वयर कर निबिगाल मागता म्हणून त्या खातीर न्हय म्हणटा. पळया खंयचे आमचे बरे करून मुखार हाडूंक ना. ती देवाची कृपा आनी दये वरवीं सगळें जालां मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमची आदली परिस्थिती तो उगडासा काडटा. कितल्या कश्टान तूं आसलें पळय, कितल्या दुखा विघ्नान वरान तूं आसलें पळय, कसली परिस्थिती तुजी, थंयच्यान तुका हांवें हाडला. पळया ह्या संवसारांत आतां आमच्या भारत देशाक धरया कितले कितले ग्रेस्त मनीस आसात गिनात, बुद्धवंत आसात गिनात, शिकलेले म्हणलेले आसात गिनात. तांकां देवाचें उतर मेळ्ळां गी. कोणाक दिलां तें ताणें? आमकां फावो केलां पळया, दुर्बळ्यांक, खालत्यांक, बोळ्यांक. हें देवाचें योजन. लुकास वांजेला 3 पयली वळ वाच. एक देवाचें योजन पळया कितें आसा पळया. सरस्पराचें योजन तो कोणाक देवाचें उतर मेळ अशें करता पळया. लूक चॅप्टर 3 वर्स 1 वाच.
तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन असता. तुम्ही मागीर टाइम ना लॅक करा. पहिलो तिबेराचो चक्रवर्ती एकलो जालो. मागीर पोन्स पिलात 2 जाण जाले. जुदेयाचो अधिपती जावन असता. हेरोद 3 जाले. गलिलिया प्रांताचो उपाराय आनी ताचो भाव फिलीप. कोण? फिलीप 4 जाले. इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आनी लिसानिया 5 जाले. अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन असता. अन्ना कितले जाले? 6 जाण जाले. आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार कितले जाले? 7 जाण जाले. जाकारीच्या पुताक जुआंक अरण्यान देवाचे उतर प्राप्त जाले. हे पुरा VIP मनीस. कोण मनीस? हे पुरा VIP. खाली VIP न्ही, VVIP म्हणयेत. ये रावळ्यारांत रावचे मनीस वय मो देवाचे उतर हांकां प्राप्त. रावळ्यारांत रावतल्यांक प्राप्त. कोणाक प्राप्त जाले? रानांत रावतल्याक एकल्याक देवाचे उतर प्राप्त जाले. हे घडीत आमी आतां सरी केल्यार मुख्यमंत्री आसा, प्रधानमंत्री आसा, राष्ट्रपती आसा, सायंटिस्ट आसात वय मो, PhD केल्ले आसात, डॉक्टर आसात, इंजिनियर आसात न्ही गे. ISI काल म्हणटात न्ही वय गे. आई पुरो आसा वय मो. तांकां देवाचें उतर दिवना. सरस्वरा बापान आमकां दिलें पळया. तेजी कृपा पळया, काकुळत पळया, दया पळया. आमकां कांयच कळीत नासलेलें आमकां ताणें फावो केलें. दुर्बळांक ताणें फावो केलें. खलत्यांक ताणें फावो केलें. मोगाळ भाव भयणीनो, 1 Corinthians chapter 1:26 म्हणटा, तुमी कशें आसल्यात? तुमी जातीवंत न्हय, तुमी बुद्धवंत न्हय, बरे शिकपी न्हय. 1 Corinthians chapter 1:26 वाच. भावानो तुमकां देवाचे आपोवणे लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. हांव स्थितीगती सांगलें न्ही गे. हांव गटारांत आसलो, मेळ्यांत आसलो, दुकरा रंगात, दुकरा बरी आसलो, त्या स्थितीगतींत आसलो. संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते बुद्धवंत न्ही, सामर्थ्यवंत न्ही, वा कुळीवंती जायते नांत. तरी पूण जणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेचून काडले. आजी तुम्ही पळयला जायतो शिकल्लो बुद्धवंत लोक आपणच बुद्धवंत म्हणलो जेजूची परीक्षा करूंक आयिल्लो लोक ताच्या आंगार पडून गेलो वय मू. पूण अस्कत दुर्बळी 12 वर्सांत रक्ताच्या स्रावांत बुडिल्ली स्त्री येवन बरी जावन गेली की वचोना. ताजी काकुळत कोणाक पळया. हांव म्हाका म्हणटल्याक न्हय ताजी काकुळत. मोगाळ भावा भयणीनो, खालत्यांक ताका वळखल्ल्यांक आनी ताका खाल जाल्ल्यांक ताजी कृपा आनी काकुळत कशी तो दाखयता. आनी आज तुमी आयकलें जायराची तूं मरण पावली वय मू. पूण त्या गांवांत दुसरी मरनात गी, जायती मेली पूण कोणी जेजूक सोदून येवनात. जायराची तूं मरतेरच मोगाळ भाव भयणीनो, ताजी शिकवण आयकल्ल्या विशांत ती सुवार्थ आयकल्ल्या वरवीं ती जेजूक सोदून आयिल्ली. मिस्त्री खंय आसा, मिस्त्रीक सांगा तूं मेली म्हणून. ती मात्र आयिल्ली आनी ताका तिणें तिका जिवंत आयिल्ल्यांक तो उठयता, आयिल्ल्यांक तो कृपा दिता, काकुळत दिता. पूण मेल्ली सगळीं ताका सोदून येनातलीं. रक्ता सावता स्त्रिये बरी न्ही, ताका आयकल्लें आनी मनान तिणें चिंतलें वसाजे चिंतीजे आमी. ते चिंताप घालता कोण? बाप ते चिंताप घालता. कित्याक घालता? तुका न्ही म्हाका बचाव करूंक आसा. धमदाची कृत्यां स्वर 2:40 आनी 9 आयका. नाही 47 वाच बे. ऍक्ट 2:27-47 वाच. आनी सगळ्या लोकांक मानवतेली आनी जांकां बाचावी जोडूंक आपयल्या. पळया, जांकां बाचावी जोडूंक आपयला म्हणजे रक्ता स्त्रीचे स्त्रीक बाचाव करचे योजन बापाचें. कोणाचें? बापाचें योजन तिच्या मोतींत घाल्लें. जेजूक सोदून वयचें आनी तांकां मेळान बत्तीकन दिसान दीस सोमितांचो संको सडयतालो. बाप मोतींत घालतलो ते चिंताप तिका बाचाव करीजे, ताका बाचाव करीजे. बाचाव करतल्यांक ते चिंताप घालतलो. ती चिंताप घाल्ली, ते देणें दिल्ली कोणाक सोदून येतली? जेजूक सोदून येतली. जेजू देवाचे उतर दिवन, बापाची वळख दिवन त्या सभेंत त्या सिनागोगांत तांकां कितें करतलो? भरती करतलो, फिक्स करतलो. तातूंच 41 वाच निमाणे. 41 वळ वाच. उपरांत ताचे उतर मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले. हांगा उतार दिल्लें कोणें? पेद्रून. जेजून न्ही, सुवार्ता प्रगट केल्ली कोणें? पेद्रून. आतां 3000 लोक एकच दीस भावार्थाक आयलो. पेद्रूचे टॅलंट गी.
पेद्रूचे टॅलंट जाल्लें जाल्यार ताच्या उपरांत खंय खंय पेद्रून सुवार्ता परगट केल्ली पळय थंय पुरा दिसी 3000 लोक जमो जायचे आसलो हेज आसलो पूण येवना एक दीस असोय आसलो तांकां मारन बोडोवन धांवडयला एकलोय भाव भयण नासलो दीस ते मुखार बायबलान आसा देखून पेद्रूचें बळ नाही पेद्रूची सकत नाही 3000 लोकांनी भावार्थ स्वीकार करचो बापाचें योजन जावन आसलें पेद्रूचें टॅलंट न्ही मोगाळ भावा भयणीनो आज तुमकां बरेंपण जाला शिकोणदाराचे सेवकाचे टॅलंटा वरवीं न्ही बापाच्या कृपे वरवीं जाला त्या बापाक महिमा दिवया त्या बापाक आमी स्तुती करया आनी सदांच ताजे एकवटान जियेवया हें भाग तो बाप आमकां फावो करून आमी मागया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.